पवित्र मिसाचे भेटेक सुरवातीक आमी गायन घेवया A2. आमच्या बापा स्वर्गावेल्या तुझी मूर्ती एकठांय जाल्या एकाच मोनान एकाच काळजान तुझे मुखार आमी येता एकाच मोनान एकाच काळजान तुझे मुखार आमी येता. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. आनी तुकाय देव. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नांवी. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. मोगाच्या भयणी भावनो, आमच्या बापा स्वर्गावेल्या ह्याच बापा मुखार आमी ह्या पवित्र मिसाचे भेटेन आयल्या. ह्याच बापा दिनवासो आनी ह्याच देवाची सुमूर्त पाळूंक सांबाळूंक एकामेकाक आमकां आदाराची जावंक आमकां देवाचें आपोवणें. हीच कृपा आमकां जण एकल्याक मागतना पातकी म्हूण ओळखून घेवया आनी बरोबर म्हणुया, हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो घोर अपराध. हे पासत बागेर सदांच आंकवार मारयेक सगळ्या देवदूतांनी भोगता आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनत करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करून आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूत कर. सोमिया काकलूत कोर. क्रिस्ता काकूत कर. क्रिस्ता काकलूत कोर. सोम्या काकूत कर. सोमिया काकलूत कोर. प्रार्थया. हे वेळार आमची मागणी, आमच्यो गरजो बापाक उबारुया. आयचे हे मीस आमी भेटयता आग्नेलो आंध्रात आच्या ओतम्या पासत. तेच परी ह्या आयच्या पवित्र मिसान आमी मागता आपलो 21वा वाडदीस मनयतल्या देल्फिना मिरांदा. तेच परी आपलो वाडदीस मनयतात मॅक फुर्तादो हाचेय पासत मागता. आनी मिस इनासिनिया दियेश आपलो वाडदीस मनयता, तिचेय पासत हांव म्हजी मागणी बापाक उबारता. कोनी ही आमची भयण पिडीत आसा, तिचेय पासत आमी मागुया. कोरोना वायरस ही पिडेत आमची भाव भयणां वळवळटात, तांकांय पेकोवणी. अदीक करून आमच्या गोंयच्या ह्या राज्यांत वास्कोच्या शारांत मांगूर हिलांत ही देवाची पेकोवणी ह्या मिसा भेटेंतल्यान आमी मागुया. देवा आमच्या बापा, बरें तें सगळें तुजे थावन उपजता. तुज्या मना सारकें आमी चिंतूंक जाय तें तूंच आमचे मतीन घाल आनी तशें करूंक आमकां आदार दी. हे आमी विनंती करून मागता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुज्या सांगाता पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. राजाच्या पयल्या पुस्तका वेले वाचून त्या दिसांनी आहाबान सगळ्या इस्रायेलांक आपोवंक धाडले आनी कार्मेल दोंगरार सगळ्या प्रवाद्यांक एकठांय केले. एलिजान पोरचे मुखार येवन म्हणले, केन्ना पर्यंत तुमी 2 होड्यांचेर पांय दवरून भोंवतल्यात? सोर्वेस्कोर देव जाल्यार ताचोच पाटलाव करात, बाल जाल्यार ताचे फाटल्यान वचात.
पूण पोरचें एक उतर पोरयान भायर काडूंक ना. तेन्ना एलिजान म्हणलें, सर्वेस्पराचो प्रवादी हांव एकलोच आसा. बालाचे प्रवादी 450. आमकां 2 पाडे दियात आनी तांतल्या एकाक तांकां विचून काडून दी. ताका मारून जळवाचेर घालूं दी, पूण उजो मात लाय नाकात. म्हजे पाटी हांव दुसऱ्या बैलाक विचून काडटलों, पूण उजो लावचो ना. तुमी तुमच्या देवाक उलो मारात आनी हांव म्हज्या देवाक उलो मारतां. उजो धाडून जबाब दिता तोच खरो देव. सगळ्या लोकांन म्हणलें, बरें आसा. एलिजान बालाच्या प्रवाद्यांक म्हणलें, एका बैलाक विचून काडात आनी सुरू करात, कारण तुमी जायते आसात. तुमच्या देवाक उलो मारात, पूण उजो मात लाय नाकात. तांणी बैलाक विचून काडलो आनी सकाळ ते दनपार पर्यंत बालाचें नांव उच्चारलें. तांणी व्हडल्यान म्हणलें, बाला आमकां जबाब दी. पूण कांय आवाज न्हय म्हूण जबाब ना जालो. ताचे फुडें ते नाचताले. दनपार जालो आनी एलिजा तांच्यो मस्कोऱ्यो करूंक लागलो म्हणून. तोरी व्हडल्यान उलो मारात, तो एक देव. ताका चड भाव आसा जायत, वो कसलेंय काम पडना जायत, वो आनी कितें घडलां जायत, वो तो पयणाक भायर सरला जायत, वो तो न्हिदला जायत आनी उठ्ठलो. म्हणटच तांणी आनिकूय व्हडल्यान बोब मारली आनी ताचे सवय प्रमाणें रगत येसर तलवारींनी आनी भाल्यांनी आपणाकूच तांणी तोपले. दनपार जालो आनी भेटवणी करच्या वेळार पर्यान ते आड्डून उलो करीत रावले. पूण कोणेच तांचें आयकूंक ना. कोणेच तांकां जाप करूंक ना आनी कोणेच ताचे कानार घेवंक ना. तेन्ना एलिजान सगळे पोरचेक म्हणलें, सगळीं तुमी म्हजेशी लागीं सोरात. आनी सगळो लोक ताचे बोगलेक गेलो. मोडलोली ती सर्वेस्पराची वेदी ताणें सारकी केली. जाका सर्वेस्परान म्हणलें, तुजें नांव इस्रायल. ते जाकोबाच्या पुताचे कुळाचे अंका प्रमाणें एलिजान 12 फातर घेतले आनी सर्वेस्पराच्या नांवाक ताणें एक वेदी बांदली. वेदी भोंवतणी बियाचे 2 मापां घालून जाता तितल्यो खोल 2 चोरयो मांडल्यो. उपरांत जोडो मांडलो आनी एका पाड्याक विचून काडलो आनी त्या जळवाचेर घालो. मागीर ताणें म्हणलें, 4 आयदनांनी उदक भरात आनी होमाचेर आनी जळवाचेर तें ओतात. तांणी तशें केलें. तांणी म्हणलें, आनीक एक पावट करात. आनीक एक पावट तांणी केलें. तांणी नव्यान म्हणलें, 3रे पावट करात. आनी तांणी 3रे पावट तशेंच केलें. उदक वेदी भोंवतणी व्हांवलें आनी चोरयो उदकान भरल्यो. बोलयेचे भेटवणेच्या वेळार एलिजा फुडें सरून म्हणलें, सर्वेस्परा अब्रामाच्या इस्रायलाच्या देवा, तूं इस्रायलाक देव म्हूण आनी तशेंच हांव तुजो प्रवादी म्हूण ह्यो सगळ्यो वस्तू हांवें तुज्या हुकुमान केल्यात म्हूण तांकां आयज गोमू दी. म्हाका जाप दी सर्वेस्परा, म्हाका जाप दी. तूं सर्वेस्परा देव म्हूण आनी तांची काळजां जिखूंक घेता तो तूंच म्हूण ही पोरजां ओळखूंक पावूं. तेन्ना सर्वेस्पराचो उजो पडलो आनी ह्या उज्यान जळवा सयत खूब उरपायलो आनी तशेंच चोरयांतलें उदक सुकयलें. हें सगळें पळोवन
पोरजान आपले तोंड जमनीक लावन साश्टांगी फोडली. ताणी म्हणलें, सोर्बेस्पोर एकलोच देव, सोर्बेस्पोर एकलोच देव. देवाचें उतर देवाचे उपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शेरोणा येता. म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शेरोणा येता. सोर्बेस्पोराक तुमी सांगतात, सायबा तूंच म्हजी दोन गिरेस्तकाय, तुजे शिवाय आनीक कांयच म्हाका ना. जबाब, म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शेरोणा येता. तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय. तुजे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची बोरती आनी तुज्या उजव्याक सासणाचें सूख. जबाब, म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शेरोणा येता. उद्गार. सोय सोय सोर्बेस्पोरा, सोय सोय सोर्बेस्पोरा, सोय सोय सोर्बेस्पोरा, सोय सोर्बेस्पोरा, सोय सोय. तुजे मारोग म्हाका दाखय सोर्बेस्पोरा, तुज्या स्वताच्या मार्गावेल्यान म्हाका चोरून व्हर. सोय सोय सोर्बेस्पोरा, सोय सोय सोर्बेस्पोरा, सोय सोय सोर्बेस्पोरा, सोय सोर्बेस्पोरा, सोय सोय. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचेय सोवें आसूं. माथेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसाक म्हणे, सुमूर्त व प्रवाद्याची शिकवण काडून उडोवंक हांव आयला म्हूण तुमी समजूं नाका. हांव ती काडून उडोवंक न्हय, पूण शार्ती पावोवंक आयला. खरेंच तुमकां सांगता, सर्ग आनी संवसार सोरोपर्यंत घडूंक जाय तितलें घडल्या शिवाय समूर्त वेले एक अक्षर वो एक तिकली लेगून ना जावची ना. म्हणटूच जर कोण ह्या आज्ञा भितरली एक सुकुल्ली आज्ञा लेगून मोडीत आनी तशें करूंक हेरांक शिकयतीत, ताका सर्गीच्या राजान सगल्या भितर ल्हान म्हूण लेखतली. पूण त्यो सांबाळटीत आनी हेरांक शिकयतीत, ताका सर्गीच्या राजान व्हड म्हूण म्हणटली. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भयणी भावनो, जेजू ह्या संवसारांत आयलो आनीक देवाचो संदेश घेवन आयलो. आदल्या परारांत आमकां दिश्टी पडटा मोइजेसा वरवीं देव पोरजेक कायदे वो समोर्थ दिता. पूण जेजूची वागणूक पळोवन ह्या फारिसेवाच्या जुदेवाच्या मनांत दुबाव आयलो. वो हे आमकां मोइजेसान दिल्लें शास्त्र वो देवाचे समोर्थ कायदे वो आमकां पाळूंक आदार दिना, वो सुमूर्तीचे आड शिकयता. पूण उरफाटें जेजू ही सुमूर्त फकत उतरांनी न्हय, पूण आपल्या जिवितान जेजू पाळटालो. आनीक ह्या पोरजेक सुमूर्तीचो खरो अर्थ नाशिल्ल्यान जेजू हे पोरजेक आपल्या जिविता वरवीं, जिविताच्या कोरण्या वरवीं अर्थ शिकयतालो. आनी हेच खातीर ही शिकवण पळोवन तांच्या मनांत दुबाव आयलो. हे आनी कितें, वो आमकां कितें शिकयता? खरें म्हटल्यार जेजू समोर्थ पाळटालो
आनी सुमूर्ती प्रमाणे जियेतालो. आनी हे वेळार जेन्ना जेजू म्हणटा तुमी समजतात हांव सुमूर्त पाळूंक येवंक ना अशें समजो नाका. हांव सुमूर्त पाळटां. आनी संवसार सोरोपर्यंत ही सुमूर्ती वेले एक अक्षर लेगून हालचें ना. म्हणजे जे कायदे आसात ते कशेंच हालचे ना. आनी जेजू मुखार सांगता जर कोण ह्या आज्ञा भितरली सुपुल्ली आज्ञा लेगून मोडी आनी हेरांक तशें करूंक शिकयत ताका सर्गीच्या राज्यांत ल्हान म्हूण लेखतली. आनी जेजू ताचे म्हणून अदीक सांगता जरी तर हांव तुमकां हे सुमूर्ती विशीं आड कितें शिकयता जाल्यार म्हाका सर्गीच्या राज्यांत ल्हान म्हूण लेखतली. जेजू म्हणटा हे खातीर तुमी ह्या संवसारांत जियेतना हे सुमूर्ती प्रमाणे जियेयात आनी दुसऱ्यांकूय ही सुमूर्त जिवूंक आदाराची जायत. मोगाच्या भयणी भावनो, आमच्या जिवितांत भितर सरुया. आमी देवाचे कायदे पाळटा आनी जायते घडये हे पाळपाचे आमी चुकता. चुकल्यार भोगसणे आसा. पूण जेन्ना हांव दुसऱ्याक हे सुमूर्ती आड कितें शिकयता तेन्ना खऱ्यांनीच देव म्हाका जबाबदार करतलो. आनी आमी जेन्ना दुसऱ्याकूय हे देवाचे कायदे पाळूंक आडकोडीचे फातर जाता तेन्नाय आमकां देव खऱ्यांनीच सर्गीच्या राज्यांत ल्हान म्हूण लेखतलो. तर मोगाच्या भयणी भावनो, देवाचे कायदे मोगाचे कायदे, देवाचे कायदे, भावपणाचे कायदे, एकवटाचे कायदे, हेच कायदे आमी पाळुया आनी दुसऱ्याकूय पाळूंक आदाराची जावुया, आडकोडीचे फातर न्हय. हीच कृपा आयच्या दिसा आमकां जड एकल्याक ह्या मिसा भेटींतल्यान मागुया अशें जावं. गायन घेऊया C18. समोर पिता आमची मना समोर पुया आदमी कोण तयार करता कासा आमची तयार करूया आमी दातारोस पेटयता म्हज्या भयणी भावनो, हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सत पदवेदार देव बापाक मानता तसलेंच हांव म्हूण मागा. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या दावाक सुरबेसभर मानून घेवं. देवा आमच्या बापा, बरें तें सगळें तुजेच तावन उपजता. तुज्या मना सारकें आमी चिंतूंक जाय तें तूंच आमकां निर्मी. तुजी भक्ती करून आमी वखता त्या बलिदानाचेर तुजी दोळ्यार दिश्ट घाल. ही भेटोवणी तुका मानो आनी तिचे वरवीं आमचो प्रितीमोग वाडो आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची खाडसां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी शासनाच्या देवा, सर्व काडी आनी सर्वताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय, नितीन ताका शिक्षा दिली. पूण क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं दयेन ताका सोडयलोय. ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दलबार तुजी तर मोहीम बाबा काणटा.
तांचे सांगाती आमचेय ताडे मेळून आमी तुजी स्तुती उच्चारता. पवित्र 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 दोलबराचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्ग आनी संवसार बोल्ल्या तुज्या वैभवान उंच सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका सोय उंच सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूच सगळ्या पवित्रपणाची जोड. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीर कोश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदी ताणें उदो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर वची. तेच परी जेवण जातोच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे, तुमी समेश घेयात आनी आतले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची कास, नवे आनी सासणीक कराराचे हें रगत, पातकांचे भोगसणे मेळच्याक. तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत ते वारोवतले हें म्हज्या उगडासाक करा. बाबाडताचो गूट पोरगोटुया. सोम्या जेजू आमी हो उंडो खाता आनी हे कालसेतले पियेता. तितले पावटी तूं वैभवान येवसोर आमी तुजें मरण परगोडटा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो ही सर्वणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आम्हा समेजता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवडी बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरमासो धरून मेल्यान त्याय आमच्या बाबा भयणाची खाकूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरजोडीत मुखामोर पडोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती भाग्योन धरून दिता आनी सोर काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. आमेन. आमच्या सर्वणाराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयल्ले प्रार्थन विस्वासान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो किराय आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत समस्काय आमकां दी. सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान अंतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुती सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवणकी, पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना.
सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुताक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जची येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकूट कोर. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकूट कोर. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटले, आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या जेजूच्या जेवणान वांटो घेतात ती सगळीं आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतराक म्हाका भलायकी मेळटली. जेजू मोगाडा तुका दिन वाचता आर्गां दिता. हे म्हज्या काळजान तूं आयलाय. हेच तुज्या आसल्या वरवीं म्हजें जिवीत तुवें ग्रेस्त केलाय आनी हीच तुजी सुमूर्त पाडोवप जेजू. हे तुजें कूड आनी रगत म्हाका घोटायेचें जेवण. हेच जेवण जेवूंक आमची परजेक मेळना. तांकांय ओटमीक वाटेन शेवलोल्या परी तांकां भोगुनी स्पिरिच्युअल कम्युनियन तांच्या वांगडा कर जेजू. आनी ह्याच तुज्या कृपे वरवीं आमी सुमूर्त पाळूंक आनी दुसऱ्याकूय आदाराची जावूंक आमकां तुज्या कृपेन भर जेजू. आर्गां तुका जेजू, मोहिमा तुका जेजू, दिनवास तुका जेजू. थँक यू जीसस. प्रेज जीसस. गॉड बापा, तुवें आमकां वाडलाय तें जेवण खाण आमच्या पिडाक ओकोर. ताचे वरवीं सर्व पापकांतली आमकां सोडय आनी तुजे कशे प्रमाणे चलूंक आमकां घोटाय दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. सुर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून या क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे बोड उपकार. आतां कांय वेळ आमी पवित्र संस्काराक नमस्कार करूया. तुमची सोशी
जेजू मोगाडा तुका दिनवास जावं ह्या तुज्या आसण्या पासत हीच आमची गरज, हीच आमची मागणी घेवन तुजे मुखार आमी आसा. तूंच आमचो सोमी, तूंच आमचो धनी, तूंच आमचे मागणे आयकताय हें वळखून आमची मान बागोवन तुका नमस्कार करता जेजू. नमस्कार तुका करता, मोग आमचो तुका दिता. नमस्कार तुका करता, मोग आमचो जेजू मोगाडा तुजी कूड, तुजें रगत, फेकोवणी दितलें रगत ह्याच तुज्या रोगतान आमकां पवित्र करून ह्याच तुज्या रोगता वरवीं आमकां सुरक्षा दिवंक आमी तुजे लागीं मागता. आख्ख्या संवसाराचेर जी पिडा आयल्या, भिरांत आयल्या, आमच्याय गोंयच्या वाठाराचेर भिरांत आयल्या ती पयस कर जेजू. तुजें रगत ह्या गोंयच्या शाराचेर, गोंयच्या राज्याचेर, वास्कोच्या शाराचेर जेजू शिवराय मांगूर हिल होवूय वाठार तुज्या रोगतान आनी आमकांय सगळ्यांक तुज्या रोगतान जेजू दवरून काड. क्रिस्ताच्या ओतम्या म्हाका पवित्र कर. क्रिस्ताचे कुडी मोजे तारो क्रिस्ताच्या रोगतान म्हाका तटस्थ कर. नाडूय म्हाका उदकाचो
जेजू, हेच तुजे उमळीक रोगो तूं आमचेर शिवरायताय. सोबार जाणांक ह्या रोगता वरवीं तुवें धुवन काडल्याय, पेकोवणी दिल्याय. ह्या सगळ्या तुज्या बरेपणा पासत जेजू आमी तुका दिनवासता. सोबार आमची पिडेस्त भाव भयणां ह्या पिडेंतली भायर सरलोली तुका जेजू वाखाणटा, आर्गां दिता. आमकांय सगळ्यांक सुरक्षीत सांबाळ म्हूण जेजू मागता. ह्या वेळार जेजू तुका उबारता. आख्खो संवसार जो कोरोना व्हायरस ही पिडेन वळवळटा, ह्या संवसाराचेर तुजें रोगोत शिवराय आनी तुजी पेकोवणी आमकां दी जेजू. उबारता जेजू अमेरिकेचो देश, कॅनडा, इटालिया, UK, फ्रांस, जर्मनी, स्पेन, आफ्रिका, मोजांबीक, गल्फ, आमचो भारत देश, आमचें गोंय, वास्को हें शार, मांगूर हिलांतलीं भाव भयणां, आमची बोर्देची मडगांवची भाव भयणां, तारवटी आमच्या भाव भयणांक सगळ्यांक राख आनी सांबाळ आनी जी पिडेत आसात तांकां पेकोवणी दी. हे वेळार जेजू तुका उबारता वेगवेगळे पिडेंत आसलोलीं आमची भाव भयणां, तांकांय तुज्या आशिर्वादान भर. कोनी हे तुजे दुयेचेर तुजो आशिर्वाद घाल. कायतानो ब्रिटो ह्याय तुज्या पुताचेर दोळ्याळ दिश्ट घाल. बायरन आराऊज, एलिस तावारीस, फेनी फेर्नांडीस हांचेय पासत जेजू तुका विनंती करता. जाणी आपणा खातीर मागूंक लायला, हे वेळार तांचोय जेजू उगडास करता. हे वेळार आमकां जाय ते जेजू लागीं मागुया. आमच्यो गरजो ह्याच सुमयाच्या मुखार घालुया. सर उद्वेदान आनी काकुटसारा देवा, तुज्या आख्खे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेखाल कोश्टवतल्या पासून तुका आमी प्रार्थना उबारता. ती खनवाडायेन आयकून घे. ही आवचीत सुरू जाल्ली पेस्त पिडा निरंतराकाल येवं. हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबाक फावो ती मनाची शांती आमी तुजे लागीं मागता सुमया. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या दोतोरांक, विज्ञानिकांक एक गुणादीक वखद बेगीनूच सोदून काडून तुजी कृपा तांकां मागता. आनी जे सोद अर्दे वाटेक आसात ते पूर्ण कर म्हूण जेजू तुजे लागीं आमी प्रार्थून मागता. हे पिडेक लागून जायती भूक वाडल्या, बेकारी चडल्या, असल्याय सवे दोयाळ काळजा जेजू उत्पन्न कर. आनी जी भाव भयणां दुडवा वरवीं हेर आदार दितात तांकांय तुज्या आशिर्वादान भर जेजू. वेगवेगळ्या राज्यांतलीं भाव भयणां जीं आपल्या गांवघरा वचूंक सोदतात तांची वाट तयार कर. आनी जीं आमची थारवटी भाव भयणां जावं वाटेर आसात जावं हेरा परदेसांत आसात, गांवघरा येवंक सोदतात तांकांय सुरक्षीत सांबाळ आनी सुरक्षीत
आपल्या गांवांत घरा पावोवची जेजू आमी आमच्या घरांनी रावून मागणें करून हे पिळे विरूद्ध झुजूक आमच्यान जाता तें आमकां ओळखून तुजो उजवाड जेजू तुजो आशिर्वाद आमी मागता.